49 दीस आपली म्हणजे चिकाटी दाखोवन गोंयाक दाखोवन दिला की कसलेंच फिक्स जायनासतना एक स्थानीक समाज एकवटान बायलां भुरगीं आनी हिंदू समाज एक जस्ट कॉजा खातीर म्हणजे खरें बरी क्रांती करूंक शकता. तांणी एसेंब्लीन जो आवाज केलो ज्याचे खातीर व्हडलो इश्यू जालो, तो इश्यू जो जालो तो एक क्रांतिकारीच आशिल्लो की जेन्ना सरकार आंधळो जाता, भेड्डो जाता, तेन्ना एक भेड्डे सरकाराक जागोवपाक कितें तरी करचें पडटा. हें आमचो इतिहासूय दाखयता की तेन्नाय केलां, आतांय करचें पडटा आनी इफेक्ट आनी रिजल्ट मेळटा. आनी आज जो रिजल्ट तांकां मेळ्ळा हो म्हाका दिसता तांचे पोटांतल्यान जी पोटतिडक आसता तातूंत क्रांतिकारी जोश जो आहा ताका एक ट्रिब्यूट, ताजी एक तांकां पावती मेळिल्ली आहा. ताजे खातीर हांव त्या लोकांक चड करून तांच्या बायलांक, तांच्या भुरग्यांक आनी सगळे ज्यांनी फुडाकार घेतलो तांकां हांव परबी दितां आनी मागतां की गोंयकारपण राखपा खातीर असोच सगळ्या वाठारांनी गोंयांत हो जोश दाखोवचो आनी ही चिकाटी दाखोवची. अशें जर केलें जाल्यार आमी गोंय फुडले पिळगे खातीर राखूंक शकतले.